आणि ज्यांच्या ते बायलां पळय तांकां लागून उडयो मारीत भोंवता ती बी जेन्ना बायलांचेर अत्याचार जाता खंय आसता डॉमेस्टीक वायलन्साची केस इतल्यो कोर्टान आसा त्या बायलेक न्याय मेळना फक्त वुमन कमिशना तोंड धापून पडल्या वुमन कमिशनाचेर ना CWC ती त्यान फुडली तांकां खंय कोणाचें पळोवन वचूंक ना फक्त पद मेळ्ळें की ते आमी खुर्चेर बसली सरकाराच्या नांवान बरे बरे दवंडी पेटले की तांकां दिसता आमी खूब नारी शक्ती वंदना केली आतां कितल्योश्यो बायलो तेंच्यो पळयना आमची सास बी कवी भोवती स्मृतीबाई आमचे खंय गेला खबर सुद्दां ना ही दिल्लीची आमची चीफ मिनिस्टर खंय गेला खबर सुद्दां ना आतां ते ममता बॅनर्जी हरोवपाक लागून कशे कशे खंयचे चीफ मिनिस्टर थंय वचोन पडल्यात आनी थंयसरले जे कलकत्ताचे जे प्रॉब्लेम आसा आमी सॉल्व करतले म्हटल्यार आनी इंडिया भर तुमचे कडेन प्रॉब्लेम आसा तुमचे 5, 7 का 8 स्टेटीन तुमचे चीफ मिनिस्टर आहा खंय बरें चल्ला सगळ्यांचे पाडूच पडो ना हांकां खंयच्याच बायलेक सपोर्ट करपाक जाय ना खंयच्या चेडवाक हांकां सपोर्ट करपाक जाय हे फक्त आसा ते देखावे नारी शक्ती वंदना अशें म्हणून पळय सरकाराचो बोवाळ चल्ला तो अशें दिसता की खरीच बाय आतां नारी सामकी वयरूच पावतले म्हणून पण नारीचे जे जे त्रास बायले मनशाक आसा पळय ते कोण पयस करूंक शकना सगळ्यान पयलीं रेप म्हारगाय भुरग्यांक जॉब ना अश्यो जायत्यो गजाली आहा जाका लागून नारी त्रास जाता आतां सरकारान कितें केलां तुमकां खबर आहा की बायलेंक आमी सिलिंडर म्हारग केला भुरग्यांक तेंचे आमी जॉब दिना सगळ्या वाटेन आमी त्रास करता बायलांक चेडवांक बिडवांक रेप जाता आनी आमी क्रायम दिसान दीस वाडलेलो आसा बायलां सगळीं चाळावली आसा जाल्यार कितें करचें म्हणून तेणें नारी शक्ती वंदना हाडली आनी तेंच्यो त्यो बायलो पळय आहा त्यो सामकी नारी शक्ती जाल्यो तांकां सगळ्यांक जालें तुमकां सगळ्यान पयलीं एक सांगता आमची सुषमा स्वराज आसली खंय आसा खबर ना सास बी कवी भोव आसली खंय आसा खबर ना दुसरी आतां आमची दिल्लीची चीफ मिनिस्टर खंय आसा खबर ना म्हणजे बायलांक फुडें तर काडटा मागीर अशें खंय तरी ताका गुड्ड्याक मारता की तेंच्यांनी आवाज काडप न्ही उलोवप न्ही कोणा कडेन खंयच हें करप न्ही बायलांक जाता तितले पांयां पोंदां दवरपाचें पण बायलां बद्दल बरें बरें उलयतना आमचें तुमी पळया बायलांक लागून यशोदामणी काडले बेटी बचाव बेटी पढाव काडले आतां ही सिंदूर काडले मागीर आमचे आतां नारी शक्ती वंदना सगळी नारी शक्ती वंदना बिंदना तुमी म्हणटा बायलांक लागून इतलो आदर आहा म्हणून दाखयता खंय आसता काय हे सगळे लोक आनी ज्यांच्या ते बायलां पळय तांकां लागून उडयो मारीत भोंवता ती बी जेन्ना बायलांचेर अत्याचार जाता खंय आसता का म्हणटा इतले अत्याचार जाता डॉमेस्टीक वायलन्साची केस इतल्यो कोर्टान आसा त्या बायलेक न्याय मेळना फक्त डेट पे डेट वयता फुडें वयता तो कसो तरी करून बायलेक कितें मनान जाय ते बसोन कॉम्प्रोमायज करून ते केस फुडें व्हरता तसलें बी कांय करिना ना बायलांचेर अत्याचार जाता तोय करना वुमन कमिशना तोंड धापून पडल्या वुमन कमिशनाचेर ना CWC ती त्यान फुडली तांकां खंय कोणाचें पळोवन वचूंक ना फक्त पद मेळ्ळें की ते आमी खुर्चेर बसली सरकाराच्या नांवान बरे बरे दवंडी पेटले की तांकां दिसता आमी खूब नारी शक्ती वंदना केली आमची आतां बंगालची आमची कलकत्ताची कोण ती ममता बॅनर्जी हिका खरें म्हणजे जाल्यार आरक्षणाची गरज ना तिच्या वांगडा जाय ते तिका आमी पळयलां ती जेन्ना काँग्रेसीन आसली आनी यूथ प्रेसिडेंट आसलेली आनी स्पोर्टाची मिनिस्टर आसलेली तेन्ना आमच्या वास्कोन येवन न्ही ते आमच्या तिलक मैदानाच्या ग्रावंडाचेर न्हू तिच्या हातीन संजय बांदेकर बी आसलो तिच्या हातीन उद्घाटन जालें हांव तेन्नाच्यान तिका वळखता तिका ती आपल्या वांगडा जर बरी बरी बायलां भाशण बिशण दिवपाक जर बरी आसा न्हू ती सोमती ताका MP MLA करून सोडटा अशी आसा ती अशें आसूंक जाय फक्त तुमचो वापर केलो आनी मागीर त्या बायलांक गुड्ड्याक मारले अशें जावपाक जायना आतां कितल्योश्यो बायलो तेंच्यो पळयना आमची सास बी कवी भोवती स्मृतीबाई आमचे खंय गेला खबर सुद्दां ना ही दिल्लीची आमची चीफ मिनिस्टर खंय गेला खबर सुद्दां ना अशें कितल्यो तरी बायलो तेंच्यो खंय गेल्या म्हणून खबर ना आतां ते ममता बॅनर्जी हरोवपाक लागून कशे कशे खंयचे चीफ मिनिस्टर थंय वचोन पडल्यात रावल्यात आनी कितें करून आमी तिका हरयतले म्हणटा आनी थंयसरले जे कलकत्ताचे जे प्रॉब्लेम आसा आमी सॉल्व करतले म्हटल्यार आनी इंडिया भर तुमचे कडेन प्रॉब्लेम आसा तुमचे 5, 7 का 8 स्टेटीन तुमचे चीफ मिनिस्टर आहा खंय बरें चल्ला सगळ्यांचे पाडूच पडो आमच्या गोंयान पळय तुमचो एक कॉन्सुलराचो चेडवांक सगळ्यांक दलालगिरी करून तांकां खंय खंय भाड्याक घातली आपूण खाल्लो तो खाल्लो लोकांच्याय फुड्यान वागांच्याय फुड्यान घातलो ब्लॅकमेल केलो आमची ही सिद्धी नायक ती काय तुमी हे केले दुसरे 19 चेडवां ज्यो क्रिकेट असोसिएशनाचे आसलेल्यो तांकां बरबाद केले ते
कोचान ते तुमकां पडोंक ना. क्रायम दिसान दीस वाडत आसा ते तुमकां पडोंक ना. 3 सिलिंडर बायलांक लागून दिताले म्हटलेले ते तुमकां पडोंक ना. तुमकां आतां इलेक्शनाची घाई, कॉन्सुलराचें इलेक्शन दवरला आनी आमचे आपले इलेक्शन फुडें काडला. म्हणजे तांकां हुस्को आमी जिखोन येवपाक जाय. जे आमकां लागून वावरतले तांकां आमी तिकीट दितले असो यांचो नारा आसा. हे नारी शक्ती वंदना म्हणून हेंच्यांनी जे बायलांक लागून फटींगपणां जी केल्या पळय न्हू, हेंचे कडेन ना हेंकां खंयच्याच बायलेक सपोर्ट करपाक जाय, ना खंयच्या चेडवाक हेंकां सपोर्ट करपाक जाय. हे फक्त आसा ते देखावे आनी हेंकां कितेंच कर. जर हेंकां तशें आसलेले ज्या जाग्यार बायलां रावता तांकां नाका नाका उलोवपाक वयचे नासलेले. कलकत्ताच पळया, केरळा पळया, जळामळा हेंच्यांनी कशें केले ते. अशें करून हेंच्यांनी सगळ्या वाटेन बायलेचो अपमानूच तितलो केला आनी आतां नांव मात्र केदें व्हडलें. नारी शक्ती वंदना. बायलांनी भुलचें न्हू, हेंच्या एका वंदनांक हेंच्यांनी भुलचें न्हू. वेगळीच सावधान जायात. हे सरकार दुसऱ्यांक बायलांक पयलीं काबार करतात. बायलांक काबार करून पण नांवां मात्र व्हडलीं व्हडलीं दितात आनी बायलांक सकयल जमणेर उडोवन तिका सगळें वेवस्थीत आपल्याक जाय तें साध्य करून घेता आनी शेवटी तो मी नवेच म्हणून मोकळे बी जाता. देव बरें करूं.